संकोष्टानी सोता तुका हुस्क्या कोतीन सोता तुका कुशलपणान सोता तुका सगळेच गोडे सोता तुका निसा फातोडू देताना काळजांतले हे उद्गार सोडटा आयच्या दिसा जेजू बुसो तुका दोनयाते भेटोयता संकोष्टानी सोता तुका हुस्क्या कोतीन सोता तुका कुशलपणान सोता तुका सगळेच गोडे सोता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयच्या जिविताचे यात्रेंत सूख खुशालकायेच्यो घडयो तशेंच केन्ना केन्नाय दूख कोश्ट आव्हानां उप्रासतात. हातूंत देवाची येवजण आमचे सवें लिपलोली आसा ती सोदूंक आनी आमचो भावार्थ धीर गोट करूंक आमकां संदी फावो जाता. आयच्या सेवाधर्माचो विशय जेजूक अनुभवुया स्विकारतलें काळीज आपणावया. जर आमी देवाची येवजण सोदून काडटल्यो जाल्यार जिवितांत येतलें सूख आनी दूख भावार्थान स्विकारूंक गरज. तर आयच्या मिसाचे भेटेंत जेजूक अनुभवून जियेतली जिवितांतली दर एक घडी जावं दी ती बरी व दुखाची भावार्थान स्विकारूंक एक उक्तें काळीज आमकां मागुया. प्रतीच्या बाबा भयणीनो, देव बापाचें काळीज दुसऱ्यांक इस्वार्थलें काळीज म्हणटोच देव बापाच्या काळजांत सगल्यांक जागो आसा, सगल्यांक सुवात आसा. आनी आयचो विशय आमकां देव बापाचें काळीज दुसऱ्यांक स्विकारतलें काळीज आपणावंक आनी अनुभवंक आपयता. असलेंच काळीज आमकां फावो कर म्हणून हे मिसाचे भेटेंत मागतना आमी घोडे ओसोक्त मनशां कशीं चुकल्या. आमचें काळीज देव बापा सारकें दुसऱ्यांक स्विकारतलें जावंक ना. आमचें काळीज कांय पावटी घोडे दुसऱ्यांक भायराय तोलें जालां, दुसऱ्यांक नाकारतलें जालां. ह्यो आमच्यो चुकी आमच्या मनांत हाडून हे प्राचीत रितींत आमी देवाचें बोगसणें मागुया. तूं सर पदवेदार म्हूण हांव जाणां. तूं येवजिताय तितलें तूं करूंक शकताय. सोम्या, आमच्या जिवितांत तुजी खुशी स्विकारचे बदलेक आमी आमकां जाय तशें घडचें हें धोरण घेवन जियेल्या. आव्हानां वेळार बोरवासो आनी धीर आमी सोडला. तशेंच दुसऱ्यांक आसा तशीं स्विकारूंक आमी आमचें काळीज धारून केलां. आमकां बोगोस. Somia kakutko, somia kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko, Krista kakutko. Somia kakutko, somia kakutko, somia
가굿 प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, कोश्टां अडचणींक सांपडलेल्या तुज्या चाकरांची मागणी तूं सदांच काकुतींत आयकताय. तुज्या बरेपणा खातीर आमी तुका आर्गां दिता आनी सगल्या वायटांतली सुटून सदांच संतोशान तुजी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. जोबान सर्वेस्पराक जबाब दिलो तो हो: तूं सर पदवेदार म्हूण हांव जाणो. तूं येवजिताय तितलेंय तूं करूंक शकताय. म्हज्या पलक्या उतरांनी तुजे येवजणींचेर हांवें काळोख घालो. म्हाका समजोनांत तसल्यो वस्तू हांव उलयलों आनी म्हजे कुवेती आनी गिन्यान्या भायर आसलेल्या विचित्र वस्तूंचो ठाव घेवंक हांव वावुरलों. आदीं आयकुनूच हांव तुका वळखतालों, पूण आतां म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलो देखून हांवें म्हणलोलें तें सर्व पाटी घेतां आनी धुळींत बसून आनी गोबर घेवन दूख धरून प्राचीत करता. आनी सर्वेस्परान जोबाच्या नव्या भेसाचेर आदल्या परस अदीक आशिर्वाद घालो. आनी आतां 14,000 शेडयो, 6,000 उंटां आनी 1,000 बैलांचीं जोतां आनी 1,000 बायल गाडवां इतले गिरेस्तकायेक तो पावलो. त्या भायर ताका जल्मले 7 पूत आनी 3 दुवो. पयले दुवेचें नांव पारवीण, दुसरेचें चांदिनी आनी तिसरेचें काळी भोंवाय. आख्ख्या गांवांत जोबाच्या दुवां इतल्यो सोबीत आनीक बायलो नासल्यो. आनी तांच्या बापायन पुतां बरोबर तांकांय दायजीपणांत वांटो दिलो. आनी हाचे उपरांत जोब आनीक 140 वर्सां जियेलो आनी ताणें 4थ्या पिणकेक पर्यंत आपल्या भुरग्यांचीं भुरगीं पळयलीं. उपरांत लांब आवक जिवन म्हातारे पिरायेर जोब मेलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो: तुज्या मुखामळाचो परजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. पोतून म्हणया: तुज्या मुखामळाचो परजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. गिन्यान आनी जाणवाय म्हाका दी, कित्याक हांव तुज्या आज्ञाचेर पातयेतां. म्हजेर कोश्ट उपद्रे आयले ते बऱ्याक आयले असो हांव तुजे नेम शिकूंक पावलो. जबाब: तुज्या मुखामळाचो परजोळ सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. तुजे कायदे प्रमाणीकपणाचे हें हांव जाणा सर्वेस्परा. म्हजेर तोरमळे धाडले तेय विस्वाशीपणान धाडले. तुजे फर्मोणा प्रमाणे सगळी रोचनां तोगता, कित्याक सगळ्योच वस्तू तुजी चाकरी करतात. जबाब: तुज्या मुखामळाचो परसोड सर्वेस्परा तुज्या चाकराचेर फांकय. हांव तर तुजो चाकर, म्हाका गिन्यान दी, तेन्ना तुजी खोशी म्हाका समजतली. उगदापें जावन तुजें उतर उजवाडांत घालता आनी सांद्या काळजाच्या मनशांक समजणी मेळटा. जबाब: तुज्या मुखामळाचो परजोळ सर्वेस्परा
तुज्या चाकराचेर फांकूय. शुभ वर्तमानाक सगळे उबे रावया. Solves porak soy, solves porak soy, solves porak soy soy. Solves porak soy, solves porak soy, solves porak soy soy. Utra mode, utor jive, Deva tuja pustokatle, Melia kalsat, Zagoi cele, Novia jiva de purcele. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताची आवय मारेक आनी झुजेक लोग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठांय येवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उद्देशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती झुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचे केले, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, झुजे दाविदाच्या पुता, मारेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भियो नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाखणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चोली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, एक तरणाटो आपल्या जिविताचो अणभव म्हजे कडेन वांटतालो. हो तरणाटो एके गंभीर उपसयगाक सांपडलो. ह्या उपसयगाक लागून ताच्यान कांयच करूंक जायनासलें. दोतोरानूय तो बरो जातलो म्हूण कसलीच गॅरंटी दिनासले. असल्या वेळार ह्या तरणाट्याच्या जिवितांत निराशीपण भितर सरता. आपलो फुडार कितें जातलो हाचेर तो चिंता. जिवितांतलो हावेस तो सोडून दिता. आनी एक दीस ताका एक माद्र भयण भेट करूंक येता आनी माद्र भयण ताका अशीं उतरां म्हणटात, हे घडणेन देवाचे आसने सोदून काड आनी देव तुजे कडेन कितें मागता तें स्विकार कर. ही उतरां ह्या तरणाट्याच्या जिवितांत बोरवासो उत्पन्न करता. निराशीपणाचे उद्गार उलयतालो तो तरणाटो आतां असलीं उतरां उलयता. देव जाणा तो कितें करता आनी बरें तेंच तो करतलो, ताचेर हांव भावार दवरतां. आनी भाव भयणांनो, सोकास सोकास ह्या तरणाट्याक पेकोवणी फावो जाता आनी तो परतून आपल्या आदल्या जिवितांत पावलां फुडें मारता. सुरवातेक थावन रोचणे आनी खेरीतपणी दर एका मनशा सोवें देवाची एक खेरीत येवजण आसा. ही देवाची येवजण आमकां आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत येतोल्या घडणेंतल्यान उक्ती जाता. पूण आव्हानां, आडखळी, कोश्ट आनी दूख आमच्या जिवितांत येतात तेन्ना ही देवाची येवजण सोजमूंक
आमकां आडकोल जाता वो त्यो आमी सोजमना. असल्या वेळार भावार्थ जाता हातयार जाचे उद्देशी आमच्या जिवितांत कितें घडटा ताचो अर्थ समजूंक, ताका येवकार दिवंक, ताची जबाबदारी घेवन आमच्या जिविताच्या इतिहासाचो तो एक भाग कसो करूंक. पात्रीस कोर्दे हे आपले अपोस्तोलीक चिटींत पाप साहेब फ्रांसिस्क बाग्योन जुसेक एक स्विकारतलो बापूय कसो आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. ताका सगळें सजमूंक नासले तरी जुजे आमकां वाट दाखयता ती स्पश्टीकरण करपाची न्हय पूण मानून घेवपाची वाट. बाबा भयणानो, आमचो फुडार कितें तें आमी नकळो, पूण आमचो फुडार कोणाच्या हातांत आसा तें मात आमी जाणो, आनी तो म्हणल्यार आमचो देव. जिवितांत अवघडायो आव्हानां येता तेन्ना ताचेर आमी भावार दवरता मू. ताची येवजण स्विकारूंक आमी आयती आसा काय? हे करतले जाल्यार आमी भावार्थान जेजूक चिटकून रावंक आयचो सेवाधर्म आमकां आपयता. जेजूक अणभवया, स्विकारतलें काळीज आपणावया. आयच्या वाचपांचेर आमी नियाळ करुया. आयच्या पयल्या वाचपांत जोबाची खबर आमी आयकल्या. जोब एक प्रमाणीक मनीस आसलो, पूण अकस्मात एका फाटल्यान एक ताच्या जिवितांत वायट भितर सरता. ताचे तेग इश्ट ताचे भेटेक येतात. ते ताका अशें म्हणटात, जोब तुवें कितें तरी वायट केलां ताका लागून तुज्या जिवितांत हे वायट भितर सरला. पूण जोब जाणो आपूण एक प्रमाणीक मनीस आनी तो देवा कडेन असो विचार करता, सायबा हांव इतलो प्रमाणीक आसुनूय म्हज्या जिवितांत हे वायट कित्याक? देवा कडल्यान तो आपल्या वायटाचे जबाब सोदता. देव ताचे कडेन उलयता, पूण देव ताच्या प्रश्नांक जबाब दिना. देव आपले कडेन उलयलो म्हूण जोबाक समाधान जाता आनी हें ताका थावें जाता. देवा सगळें थावें आनी देवाच्या हाताखाल सगळें आसा. गॉड इज इन कंट्रोल ऑफ एवरीथींग अँड गॉड नोज वॉट ही इज डुईंग. आयच्या शुभ वर्तमानांत जुजेची खबर आमी आयकला. जुजे एके अवघड परिस्थितीक सांपडलो. जुजेन मारिया गोरबेस जाल्या म्हूण ताका खबर मेळ्ळी. तो मारेचें नांव राखूंक तिका गुप्ती सोडूंक सोदतालो, पूण ह्या वेळार देव ताका आपली येवजण उक्ती करता. जुजेक देवाची येवजण सोजमूंक ना, तरी पूण तो भावार्थान ही देवाची येवजण स्विकारता आनी ताका विस्वाशी रावता. तशेंच तो मारेचें नांव तिचें जिवीत तो राखूंक फावो ती पावलां मारता. ह्या आमच्या नियाळांतल्यान आमच्या जिविताक आमी कितें घेवया? 3 तरेचे स्विकारप आमच्या जिविताक ह्याच्या नियाळांतल्यान आमकां घेवया. पयले सुवातेर देवाची येवजण स्विकारुया. देवाक दर एकले आमच्या सोवें एक खेरीत येवजण आसा. जिवितांत आव्हानां येतात तेन्ना, सायबा हे म्हज्या जिवितांत हे कित्याक घडटा, हे म्हाका कित्याक, असले उद्गार असली मागणी आमी करता. पाप साहेब फ्रांसिस्क हाजे विशीं उलोवन अशें म्हणटा, असले प्रश्न आमच्या मागण्यांत जेन्ना आमी करता हें दाखयता आमच्या आनी देवा मदें आसलेल्या बापूय भुरग्यांचो संबंद. आनी हातूंत असले प्रश्न करून कसलेंच वायट ना, पूण एक मात आमच्यान देवाक आमकां जाय तसलो जबाब घेवंक फावना. वी कॅनॉट डिमांड एन आन्सर वॉट वी वॉन्ट. लेट अस अलाव गॉड टू बी गॉड. सगळ्या घडितांनी भावार्थ्यान ताका अर्थ सोदून काडूंक आयज आमकां उलो. दुसरे सुवातेर पेल्याक स्विकारुया. आमच्या जिवितांत साबार तरेच्या मनशांक आमी भेट्टा. थोडी आमकां मानवतात जाल्यार थोडी आमच्या मना प्रमाणे वो थोडी आमकां आवडनात. त्या भायर दुसरी आमची भावा भयणां आसात जी समाज भायर येतात वो समाजाचे देगेर आसात. आमी कसलोच आडवाड नासतना दुसऱ्यांक आसा तशी येवकार दिवंक आनी असोगता सोवे खास हुस्को दाखयतली वृत्ती आपणावंक आयज जेजू आमचे कडेन आमकां उलो करता.
आपले अंदूच्या वर्साचे गवळीक चिटीन आमचो आर्सेबिस्प अशें म्हणटा, पवित्र सभा सगल्या मनशांक वेंगयता तसली आवय. ती कोणाकूच पयस दवरिना, पूण सगळे भेद उतरून मोगाचो बांदपास बांदता. आनी तिसरे स्वातेर आमकांच स्विकारुया. मोगाळ भावा भयणांनो, आमच्या जिवितांत जायते बरें आसा, त्याच बरोबर आमच्यो असोगतायो आसात. आमच्या जिवितांत जायते आमचे हावेस, जायती आमची अपेक्षा आसात. केन्ना केन्ना ह्यो आमच्यो हावेस, ही आमची अपेक्षा आमी साकार करूंक फाटीं उरता. घोडेक आमच्या जिवितांत फाटीं वायट घडण्यो आसात, बऱ्यो तितल्यो घडण्यो आमी अणभवूंक पावना. तेन्ना ह्यो घडण्यो आमच्या जिवितांत निराशीपण, दूख भितर काडटा. ह्या वेळार आमचें जिवीत आमी आसा तशी आमी स्विकारुया. आमच्या जिवितांत कितें घडटा ते बदलूंक जाता जाल्यार तें बदलुया. आमच्यान बदलूंक जायना ते भावार्थान आमी मानून घेवया. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त जाणें आपल्या जिवितांत देवाची येवजण स्विकारली आनी आपल्या मुण्यारपणांत दुसऱ्यांकूय स्विकारले. तो ह्या वेळार आल्तारार हाजीर जातलो. ताचे कडेन कृपा मागुया. सायबा, जशें तुवें तुज्या जिवितांत देवाची येवजण स्विकारली, तशेंच आमकांय तें काळीज दी आमच्या जिवितांत देवाची येवजण स्विकारूंक, म्हज्या भावा भयणांक स्विकारूंक आनी म्हाकाच स्विकारूंक. प्रतीच्या भावा भयणीनो, देवाची येवजण स्विकारूंक, दुसऱ्यांक आमी उदार काळजान स्विकारूंक आनी आमकांच स्विकारूंक आमकां देवाच्याच आदाराची गरज. ही गरज वळखून घेवन कांय आमच्यो गरजो, आमची मागणी बापा मुखार घालुया. आमी शुभ वर्तमाना प्रमाणे जिवंक धीर दाखयता जाल्यार आमचें जिवीत अजापांनी पुनर्जल्म घेवंक शकतलें. आमच्या पयस सुबेच्या गवळ्यांनी मागण्यांतल्यान देवाची येवजण सोदून काडूंक आनी आपले मुन्यारपणांत ती आपल्या हातांत घातलेले पोरचेक उक्ती करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. तुजे एक मान दिवपी आनी दुसऱ्यांची परिस्थिती समजून घेवपी मनीस म्हूण नोदरेक येता. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आनी सरकारी अधिकाऱ्यांनी कसलीच अंतर करिनासतना सगळ्या नागरिकांक स्विकारूंक आनी तांचे उदरगती पासत प्रामाणीकपणान वावरूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. कसलीच ओट्टी घालिनासतना जुजेन मारयेक मांडून घेतली. आमच्या कुटुंबांनी घोव बायले मदें, आवय बापूय भुरग्यां मदें एकामेकाक स्विकारतलें रुंद काळीज उपजोय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. जुजेची वृत्ती आमकां कसलोच आडवाद नासतना दुसऱ्यांक आसा तशींच येवकार दिवंक आनी असोक्ता सवें खास हुस्को दाखोवंक उत्तेजन दिता. समाजाचे देगेर आसलोल्या आनी भायरालोल्या सवें आमी उतरां आनी कोडण्यांतल्यान हुस्को धरूंक आमकां बापाची मजत मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. मोगाल बापा, ह्या सगळ्या गरजा वरवीं तुजे भाशेन आमची काळजां
दुसऱ्यांक स्विकारतली काळजां आमकां दी म्हणून आमी मागता. हे आमचें मागणें मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. Kung do sumorbita Amchi mona sumorbuya At ni kung do toyar korda Kalsa amchi toyar korya Yavnik da karos petoita Ami amchi jin petovia Krista rokoto koneta Bio kami aiti savia मोच्या भावा भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पोदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सुबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. बापा, व्हडा मोगान आमकां मोरनांतलीं आनी सोर वायटांतलीं निवारूंक तुज्या पुताक तुवें आमकां दिलोय. सोर विघ्नांतलीं तुवें आमकां निवारलीं देखून तुका दिन वासूंक हें बलिदान आमी तुका भेटयता आनी तें तूं कोणवळायेन मानून घे म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रुचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली. पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सुर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povet, povet, dolbaraco sorvespor tu, surgami sosar, bola fucia voi bova, usurgim tu casoi so, sorvespora cina vieta ta casoi, usurgim tu casoi so. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
ते स्पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी हे कालशींतले पियेताव, तितलेय पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणुची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती, तिच्या पोती बाग्योन झुजे, बाग्योन धर्मदुतां, बाग्योन कायतान आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देव बापा सारकें दुसऱ्यांक स्विकारतलें काडीस आमकां मागूंक आनी ते आमी आपणावंक आमी सोगलीं हे वेळार आमच्या बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोर वर्षान ओत्रेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी रासवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात.
देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu mogaludan kitlo mowalistamso amche sorshi disrat rauta amka sambahan soloita tache bogor erkonasa supun priti kortolo आपलो सांगार आमकां दिता वाटो देवीक मोगाचो आपलो सांगार आमकां दिता वाटो देवीक मोगाचो. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां जे कोणाक कुमन्यांव घेवंक मेळना तांचे पासत हे आत्मीक कुमन्यांवाचे मागणे आमी तुमचे मुखार आमी मागुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या जिविताच्या उंड्या वरवीं तुज्या भुरग्यांक तूं पातकांतली निवारताय आनी परत बळ दिवन घोट करताय. ताचे वरवीं आमचोय सासणाच्या सुखाचो बोरवांसो निरोंतरी वाडोय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. नोवेनाचे मागणे. सर पदवेदार आनी मोगाळ बापा, सांत कायतान तुज्या यान्निकाक सुरवेशान क्रिस्ती भावार्थ्यांची जिविताची चाल दवरूंक तुवें कृपा दिली. आपल्या जिवितांत आनी मुन्यारपणांत बापा तुजेर पातयेवन चोच जियेलो. ताचो विस्वास, त्याग आनी ताणें थार घेनासतना दुबळ्या धाकट्यां पासत केल्ली सेवा चाकरी तुका मानवली. त्याच पासत ताचे विनवणेन नोकरी नासलेल्यांक ती फावो जावची म्हूण तांचो आस्कारी तुवें ताका केलोय.
तुवें ताका दिल्लें हें देणें आमी खालतेपणी वळखून घेता आनी तुजे सासायेकचे पातयेवन ताकाच फुडें घालून आमकां हो उपकार फावो कर म्हूण मागता. ओगेपुणी आमच्यो करचो भाग्योंत कायतानाचे विनवणेन बापाक उबारच्यो. ह्या वरवीं आमचो भावार्थ बरवासो आनी मोग तुजेर बापा आमी थिरावंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Oh glorioso Señor San Caetán, oh glorioso Señor San Caetán, rogay, rogaya, rogay, rogaya, rogaya, Jesus por nos. Rogay, rogaya, rogay, rogaya, rogaya, Jesus por